अप्रभेच्या बाबा भयणानो पुर्वजांचें घर तें मातयेचें शेणाचें आनी आतां मातशें तें ओस्कोत जाल्लें उंट्यो वेरो आयलेल्यो ते आशे सारके घोट नासले म्हूण बापायक बाबड्याक खूब हुस्को जातालो आनी हे पासून ताणें आपल्या भुरग्यांक समजावपाचे जायते प्रयत्न केले की हें घर सांबाळात कित्याक तें जाणटें जालां हुस्कोत जालां पूण तें तांच्या काळजा मनान बसोनासलेलें. ताणें पुताक बरो शिकयला, तो आतां बरी सर्वीस करता, बरें जोडटा, पूण ताची सपनां वेगळींच ह्या घराक लागूनात. ताचें चेडूय धू प्रिया आतां दोतोर तें शिकयता इस्कॉलांत आनी म्हणटच तेंवूय बरें जोडटा. ताकाय बापायन सांगल्यार तें म्हणटा हांव ह्या घरान कांय रावचें ना, हांव काजार जाल्यार हांव गेलें जाल्यार त्या घराचें म्हाका कित्याक पडलां आनी हातूंत हो बापूय बाबडो सदांच चिंतेस्त. पूण ताका बरमोसो आसलो आनी त्या पासून ताणें एका दिसाक आपल्या घोरकान्नीक सांगाताक घेवन ह्या भुरग्यांक ताणें बसयलें आनी त्या भुरग्यां कडेन तो उलयलो आनी भुरग्यां कडेन आपल्या काळजा मनांतलें सांगता आसतना ताणें देवाचें उतोरांतल्यान सुरू केलें. ताणें स्तोत्र 133 वर्स 1 पयले ओड घेवन ताणें म्हणलें काय बरें जातलें आसलें भाव भयण एकचारान जेल्लीं जाल्यार एकवटान तीं तरी तो रावलेलीं जाल्यार कितलें सोबीत कितलें बरें. आनी हें सगळें सांगून तो तांकां समजायतालो बाबा हें घर म्हणटात तें बेश्टें उंटीचें न्हू, तें मातयेचें. ह्या घरांत भावना आसात, सॅक्रिफायसीस आसात. तुमकां ह्या घरांत हांवें शिकयल्यान बरी देख दिल्या, मागणें केल्यान हें जायतें तें सांगले उपरांत ताणें त्या भुरग्याच्या हातान सोडलें. पूण आमी जाणां देवाचें उतर बोलवंत शक्तिवंत शक्ती आसा काळजा मनां बदलपाचें. कितें तरी ह्या दोगूय भुरग्यांच्या काळजांत रोमलें आनी ताणें आपले निर्णय बदलले. बापूय सांगता तें सारकें, हें घर बेश्टेंच मातयेचें न्हू, तें घर तातूंत भावना आसात, तातूंत सॅक्रिफायसीस आसात म्हणून ताणें चिंतलें हें घर सारकें करपाक. कित्याक फाटीं बरेंच तुफान आयिल्लें तेन्ना त्या घराचो कुडकोच कोसळ्ळलो आनी हो बापूय बाबडो अदीक चिंतेस्त जाल्लो. पूण आतां तांची काळजां मनां देवाच्या उतरांतल्यान उजवाडलीं. मोगाच्या भावा भयणानो, आज आमी कुटुंबीक जिविताचेर आमी नियाळ करता आनी आमी हांगासर सगलें आसलेलें जें कितें हांव सांगूंक सोदतां तें ओळखून घेतलें. येस फादर, आमचीं घरां म्हणटात तीं बेश्टी उंट्यो नुस्त्यो, ते बेश्टे पाटोसूच न्हय, ते बेश्टे आशे न्हय, ते आमचीं घरां म्हणटात ते कुटुंब. ते ह्या घरांनी आमचें जायतें त्यागाचें आसा. आमी ह्या घरा पासून जायते आमची भावना आसात, ह्या घरांत जायते जिवे अनुभव आसात आनी ह्या पासून घडये आमी आमचीं कुटुंबां आमी सांबाळूंक सोदता, न्हय हातराचीं पूण काळजां मनान बांदलेलीं. आनी हेंच कितें मोगाच्या बाबून आज बागून फ्रांसीस शावेर आमकां उगडास करता की ह्या विशयांतले आमी भावार्थ कोलावुया, आमच्या कुटुंबांत आमी बोर वसो, कुटुंबांत एकचाराचो बोर वसो आमी जावुया. देखून हीच 3 महाउतरां जी आमकां विशयांत मेवतात, भावार्थ एकचार बोरवोसो, जे शेगूण एका बऱ्या गोराब्याचेर हाचेर हो आमचो नियाळ बसोवया. भावार्थ मोगाच्या भावा भयणान आमचें कुटुंब जरी तर भावार्थाचें म्हूण आमी समजतलें जाल्यार तें देवाच्या उतराचेर बांदलेलें आसपाक जाय. आनी देखून आयच्या शिव वर्तमानान जेसू आमकां करीत भाशेन उगडास करता, हें सगलें तुमी पळयतात, चतूर रावात. तें कडेन सगलें कितें पळयता तें घडटलें, पूण म्हजीं उतरां ती सदांकाल तीर उरतलीं. आनी त्या पासून जेसू आमकां बोगोर बोगोर सांगत आयला, कित्याक तुमी म्हाका सोमया सोमया म्हणटात आनी म्हाका म्हजी खुशी तुमी पाळिनात. देखून तुमचें घर जावपाक जाय खोडपार बांदलोलें, देवाच्या उतराचेर बांदलोलें. जाय ती वादोड म्हणा आयली तें कोसळलें ना, तें गोट उरलें, कित्याक तें देवाच्या उतराचेर बांदलोलें. असलें जरी तर घोराबी आमी बांदूंक प्रयत्न करता जाल्यार तो घोराबो आलो ना. तातूंत कडेन कोश्ट येता, दूख येता, ना न्हू, पूण तो देवाच्या उतराचेर पातयेता, देवाचें उतर आपलें बोळ करता, देवाचें उतर आपलें पेकोवणी म्हूण समजता. आनी असले कडेन जायते घोराबे आसात. कित्याक आज आमकां जायत्या जाणांक देवाचें उतर पावलोले कडेन आमी शिकल्या की आमच्या घोराब्या देवाच्या उतराचेर आमी ते बांदूंक, देवाच्या उतराच्या प्रमाणे ते आमी चलोवंक. आनी देखून हे घोराबे शेगोणी जाल्यात. पूण आमी दर एकल्यान विचार मांडूंक जाय, म्हजो घोराबो तसलो काय? म्हज्या घरांत देवाचें उतर आसा काय? म्हज्या घरांत आमी घोव बायलां देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता काय? ह्या आमच्या भुरग्यांक देवाच्या उतराच्या प्रमाणे चलोवंक आमी दिता काय, शिकयता काय? तांकां दूख दिसता थोडे कडेन पडल्यार आमी जाय ते कडेन पावता, देवाचें उतर जाय ते कडेन पावलेलें आसा. आमी रेतीरांक म्हणून आमी वेता, नोवेना म्हणटा आमी ती करतात, पादाग्नेला आनी सोणाय आमी भगवान फ्रांसीस शावेरा सोणाय आमी गांवां फिरगोजन जातेले ती नोवेना कडेन सोणाय आमी. थिंग देवाच्या उतराचेर कितले विशय आमचे येतात. पूण कुटुंबीक जिवीत बदललां काय?
कुटुंबीक जिवितांतले देवाचे उतर कितें सांगता तें आमच्या जिवितांत भितर हाडपाचे आमी प्रयत्न केल्यार काय अकोल न्हवरो काजार जाता तेन्ना देवाचें उतर तांकां सांगता जें देवान जोडलां त्या मनशान मोडूं न्हय जाल्यार आज घोराब्या कित्याक मोडोंक पावल्यात काय आज कित्याक डायवर्स जाय काय आमकां आज कित्याक सेपरेशन सोदताय काय आमकां आज कित्याक मोगाच्या बाबा म्हणून घोराब्यान कोस आयल्यात दूख आयल्यात ना न्हू जाल्यार एकामेकाक परो घालूंक सोदतात तर आमी तर देवाच्या उतरान आमकां उगडास केलोलो आनी तें उतर देवाचें आमी ओळखून घेतलेलें पळय देवान जोडलां त्या मनशान मोडूं नये म्हूण जाल्यार खरेंच देवाच्या उतराक आमी मान दिता काय आमच्या कुटुंबान असलो भावार्थ देवाच्या उतराचेर बांदलेलो आमचें जिवीत आमच्यानी करूं येता काय कित्याक बागोवन फ्रांसीस शावेरान असले घोराबे बांदपाक तो भावुरलो असले घोराब्यांनी भेट दिवन ताणें देवाचें उतर ताणें दिलें देवाच्या उतराचेर मांडलोली शिकवण ताणें दिली पवित्र सोबेचे शिकवणेन ताणें हे घोराबे बांदले तर आमचे घोराबे भावार्थाचे करूंक आमकां कृपा मागुया दुसऱ्या म्हणटो आसलो एकचार मोगाच्या बाबा म्हयन्यानो देवाच्या उतराचेर पात येतलो तो एकचारान जियेतलो देखून लग्न संस्कार एकचाराची खुणा एक दादलो आनी एक बायल ती एकठांय जातात देखून तांकां उगडास केल्लो आसा आतां ती दोगां न्हय पूण ती एकूच दोन काळजां एक जातात दोन जिवितां एक जातात दोन मनां एक जातात दोन आवड्या चिंतना ती एक जातात हे लग्नीक जिवीत आनी देखून जी कोण अशें समजून जेन्ना जियेतात तेन्ना तांचे मदें एकचार आसता आनी तो एकचाराचो कुटुंब कहो आमकां दिसता पूण आज आपले गवळीक चिटेंत आमचो गवळी बाब एक हुस्को परगोट्टान म्हणटा की आयज जायत्या घोराब्यांनी जेवपाक पासून आमकां एकचार दिश्टी पडोना एक पासून भावा भयणाच्या कुटुंबान जेवण सारकें जायना आज आमच्या मदें दुस्मानकायो वाडलेल्यो आसात एकामेकाक वेळ दिवप ना मोबायल आज आमच्या कुटुंबांनी भितर सरलेलो आसात घरांत पायी आसा माई आसा भुरगीं आसात बट एवरीवन इज बिजी एंगेज विथ द मोबायल्स उलोवपाक वेळ ना खबर घेवपाक वेळ ना आज आनी असले परिस्थितींत आज आमच्या मदें दुस्मानकायो जाल्ल्यो आसात आनी ताका लागून आज आमची बेबदीकाय वाडल्या ताका लागून आज आमची भुरगीं बेसूरवाडी जाल्लीं आसात ताकाच लागून आज घोव बायलां समेत एकचार एकवट ना देखून दिलेलें उतर पासून ती विसरतात आनी हे भाशेन एकचारान जिवंक ती फाटीं उरतात आनी देखून मोगाच्या बाबा भयणानो आज म्हज्या घोराब्यान कितें चलता काय जैतात काय आमी बरोबर कोण म्हाका सांगताली फादर सासमाय आपणाक एक कुडां जैता येल ती सून थंय बोश घेता ती आपणाक एक कुडां थंय गो बोटीचेर आहा तेर्स कोताय खंय ती तेर्स कोता आसतना पासून तशें सासमायन आपणाक एक तेर्स केलो तें थिंग रुमा खंयच्यान तेर्स कोता जालें काबारां ही कुटुंबाची आमची दरदशा जाल्ली आसा आज भुरग्यांक ट्युशन आसा आज कामाचो भार पडलेलो आसा म्हणटोच सांगातान वेळ दिवपाक आज आमकां खूब आगोळ जाता देखून ती रेस्टॉरंटां आहा त्यात वाडत गेले फॅमिली डिनर्स फॅमिली रेस्टॉरंटां थिंगा तरी वचोन एक दीस तरी चान्स पडा एक फामील कशी वचोन कितें तरी जेवपाक कुटुंब खंय पावल्यात काय आमचे कुटुंबाचो एकचार खंय पावला काय आनी तिसरे सुवातेर मोगाच्या भाव भयणानो बरो वचोन आमचे कुटुंबीक बरो वेशाचें तुमकां जाय त्या जाणांक चोयले म्हणटा जण अवकले म्हणटा इल्लोसो बरो वसो दिसता वी हॅव गूड फॅमिलीज ना न्हू काल फाटीं हांगासर आयिल्लो कोणाचे 50 वर्सां जाली लग्न संस्काराची 50 वर्सांची एक सोंपें न्हय तें बट वी हॅव होप कितले जाणां हांगासर आसतले सोंसलां जाय ते फादर जाय ते आमी भोगता आमच्या जिवितांत 25 वर्सां जालीं पूण मोगान जियेता आमी विस्वाशी रावले आमी एकामेकाक असलो आमकां बरवंसो दिता मोगाच्या बाबा मिनान त्या पासत वी हॅव दॅट होप पूण आज आतांची काजारां पळयल्यार हड्ड्याचेर हात मारून दिसता कित्याक आमी पळयता की आयत्याच्या जायत्या जाणांचो फोकस म्हणटा तो सगलो वाऱ्या वयलो फोकस द फोकस इज ऑन एक्सटर्नल म्हणलेल्या भाशेन तुजो बरवंसो तुंटा काल आनी कोणागे खंय रेस्पेरा खंय 20 देड्यो आनी आमकां बरें दिसता सगल्यांक 20 देड्यो कोणान मागीर भोंवताय 25 वर्सां 25 पाद्री सोदून भोंवताय तें दिसता आमकां बरें सगळें फोकस भायलो जरी तर काजार जाताल्यांक तर सांगत थिंगा डेकोरेशन नाका म्हळ्यार तांकां काचकूल जाताय जरी तर देड्यांगे नंबर 15 आहा तो फकत 5 म्हण जाल्यार तांकां ओंकार येताय आनी कोणाक कितें सांगिल्लें मात जाल्यार झीट माता देखून आज चोवपाक गेले जाल्यार कुटुंबाक जिवीत म्हण जाल्यार असो दुखोता सगळ्यांक गेलें दुखोता आज ते दाखले कोण आहाय तेंगलेंय दुखोता देखून ती बाबणी कितें प्रोग्राम आहा म्हण जाल्यार कॅटेकिस्ट तांकांय घेवन येताय दुखोता म्हण आज सिनियर सिटीजन आहाय तेंगलेंय दुखोता तेंगलेय भायर होटाय हाताय तांकां तेय येताय प्लास्टर मारून कितें मारून दुखोता म्हणून देखून कोणागे काजरा गेलो कडेन थिंगा आतां रोजालीन म्हणलो भितर सोलो आहा ताका तेगे बायलेगे मस्त नांव सुकोरीन 25 वर्सां मुसतली तो सुकोरीन म्हूण भितर सोलो मोगाच्या बाबा भयणानो बरो वचो
आमच्या कुटुंबान जिवो ना असो म्हणून न्हय ना, पण आयज आमचो सगळ्यांचो फोकस भायले कडेन जाल्ले कडेन आयज आमच्या घराबे तुटून गेल्ले आसा. देखून आज बागून फ्रांसीस सावेर कडेन आमकां उठयता. बागून फ्रांसीस सावेरान कुटुंबा सगळे मोग दाखयलो. ताणें भावार्थ तो रोचून हाडपा खातीर तो जियेलो, ताणें एकचार हाडपा खातीर तो वावुरलो आनी ताणें आमकां क्रिस्ती घराबे बोरव्याशाचें म्हूण ताणें आमकां शिकयलें. तर आमच्या घराबे जाग्यार घालुया. आमच्या बागून फ्रांसीस सावेर कुटुंबाचो खूब हुस्को आसा आनी आमकां हो हुस्को आसपाक जाय. नोवेनां केली, फेस्त केलें म्हणून तें काबार जायना. हो बागून फ्रांसिस्काचो हुस्को आमचो हुस्को करुया. खंयचेय दोशे आमच्या घराब्या कडेन पावल्यात ती आमी आंगोवन तें मागुया. सायबा कडेन म्हज्या कुटुंबान सारकें कितें ना तें मातशें जाग्यार घाल. म्हजो घराबो म्हजो घरकार कोण समजना तेगे आनी कोण बायल तेगेली खंयच्यान आनी खंय कोणा कोण दिश्टी पडो तेश गेलो आहा तो गोडे सारको क्वेश्चन हातीन डिस्पेस करिना सारको. वी मे हॅव चॅलेंजीस स्ट्रगल्स इन आवर फॅमिलीज पूण मागुया बागून फ्रांसीस सावेरा कडेन आमच्या घराबे सायबा भावार्थांत खोलावूंक आनी एक चाराचो बरो वसो करूंक आमकां कृपा दी.